पूर्वजांनी कुशाल दिसते चालले, उमेदीचे आसले ते मनीस. सुन्या दायऱ्यांक शेजाऱ्यांक आपोवन हाडी, येतोच तो गांवचो फेस्ताचो दीस. आवाज जातालो गोंदाल फोगोट्यांचो, सगळ्या उपरांत तें व्हडलें फेस्ताचें मीस. जेवणाक मेजार आसो सोर पोतेल सान्नां, सोयरीगारा वसो जावून दादोस भरीत. आनी फेस्त येतो कोशे माय मोजी, चुलीर कोपरो दवरून रुचीक सान्नां कोरी. मातयेच्या कुंडल्यान दुकराचें मांस रांदून, बासमती तांदळांचो पुलाव आमकां वाडी. आतां गोवान बायलेक चिकन रांदगो म्हटल्यार, बायलेक पुजनान मोन्नाच्यो मात्ता वडी. मागीर घोव बाबडो आतां नायदोन घेवन, फेस्ता दिसांक थंय सोर मागोंक भोंवता कोडी. मागीर घोव बाबडो आतां नायदोन घेवन, फेस्ता दिसांक थंय सोर मागोंक भोंवता कोडी. आदल्या पुर्वजांक एक बरी संवय आसली, मेल्ल्या गेल्ल्याक जेवण वाडी भिकाऱ्याचें. तें जेवण रांदूंक रांदपिणगारा आडी, कोण्याचें जेवण ती रांदी चड गोस्ताचें. आतां रुचायली तर गोवान बायलेक सांगल्यार, गोडशें कोरगो म्हटल्यार गोडाचें. नाका जाल्लें सगलें मिस्तूर भितर घालून, गोडशें म्हूण लोणचें करून सोडटा तेंडल्यांचें. आदीं लोक भिकाऱ्याच्या जेवणाक फकत, भिकाऱ्यांकूच सोदून आपोवन हाडी. जमणीर मांद्री घालून पोतरायेचेर बसोवन, रोजार करून जेवण ताका वाडी. आतां भिकारी जायत गेल्या उणें, गिरेस्त मनशांक एक संवय जाल्या पाडी. पोटभर जेवून दुसऱ्या दिसा खबरो कोत्तात, आंबट आसलेली म्हणून सामाराची कोडी. पोटभर जेवून दुसऱ्या दिसा खबरो कोत्तात, आंबट आसलेली म्हणून सामाराची कोडी. त्या तेंपार कोणाचें काजार आसल्यार, आंगण पेटोवन चुट्टांचो गाली माटो. व्हंकल न्हवरो रातभर माटवान नाचताली, लोक घरा वसो सकाळचीं जातसो. आतां काजरां जातात हॉलान सोरोय सुबेज, बेगदे पियोन पियोन सारके जाता मो. काजार सोंपोन बायल पयली घरा पावता, फाटल्यान लोकोन लोकोन वाळान पडटा गो. देस्पेस करून रेस्पेद ना म्हणणें सारकें, आयच्या तेंपार बाबा जायतींच नोवलां घोडटा. बाल्तिमाची पार्टी आसत जाल्यार हॉलान, थोडे पियोन चिकरां बोश्यो पासून फोडटा. आदल्या पुर्वजांनी रेस्पेद सांबाळलो, कसलीं आडकां नाडकां करूंक नासलीं पुताय. बरें नांव दवरून संवसार सोडून गेले, आयज त्या पुर्वजांचो उगडास म्हाका येता. बरें नांव दवरून संवसार सोडून गेले, आयज त्या पुर्वजांचो उगडास म्हाका येता.